मॅडम आयज 4 days जाले आम आदमी पार्टी कॅम्पेन करता ते सुद्दां बाय इलेक्शन फोंडा कितें सांगपाचें दिसता? म्हाका सांगन दिसता की आता सगळ्यांनी BJPक वोट करून पळयलो, सगळ्यांनी काँग्रेसाक सत्तेन हाडून पळयलो. कोणाचे प्रॉब्लेम सॉल्व जावना. पयलीं तांच्यांनी काँग्रेस हाडली, प्रॉब्लेम सॉल्व जातले, काँग्रेसी कडेन जावना, BJPक दिली. आता तुमकां तिसरो मार्ग दिल्लो आसा जो आप आदमी पार्टीचो कॅन्डिडेट आसा. सो आमी ट्राय करतले की बाबा तुमचे डेली रुटीन लायफाचे जे प्रॉब्लम्स आसा ते आमच्या कडेन जाता तितले आमी कमी करपाचे. मॅडम तुमी आम आदमी पार्टीक जनतेक सांगता सपोर्ट कर, रिजन कितें म्हणून? रिजन बींग की आमकां आतां चेंज जाय, बदल जाय. बिकॉज आमी BJP सरकारांनी बदल कांय पळोवना. सगळ्यो गोष्टी म्हारगूच आसा अजून, ज्यो आमकां डेली लायफाक गोष्टी लागता त्यो म्हारग आसा. काँग्रेस सरकारांनी तेच जाल्ले आसा. सो आमकां आतां कितें तरी बदल जाय. सो आमची जी डेली लायफ चलता, सादारण मनशांचें जें लायफ चलता तें आमचें सुरळीत जावचें आनी आमच्या पॉकेटान बसचें, म्हणजे आमच्या ताकान बसचें. आतां जे प्रकरणां आमच्या गोंयान चलता पार्टी बेज जर पळयलें, जशें निवडलो जिखलो मागीर रोखडेच दुसऱ्या पार्टीक वयता, हेजेर तुमचें मत कितें आसा? म्हाका तरी दिसता की जर तर आपूण एक पार्टीन एंटर करता जाल्यार आपल्याक पयलीं विश्वास आसपाक जाय की बाबा आपूण त्या पार्टीन रावतलो आनी त्या पार्टीक एंड पर्यंत साथ दितलो आनी काम करतलो. जर तर कितें कमी पडटा जाल्यार आपूण त्या पार्टीन आनी त्या मनशान त्या पार्टीन रावनूच काम करपाक जाय. पण आतां पळोवंक वचत जाल्यार हांगासर सद्या उडयो चल्ल्यो आसा. BJPंतल्यान काँग्रेसीन, काँग्रेसींतल्यान BJPन. म्हाज्या मते तरी तशें जावपाक जायना आनी आमचो कॅन्डिडेट तसो न्ही. आमी एक पार्टी जी धरली ती धरली आनी तितूनूच आमी वावरतले आनी फुडें सरतले. आतां रिसंटली इशू जालो तो गॅस सिलिंडराचो, तो तुमी कसो पळयता? गॅस सिलिंडराचो जो इशू जाल्लो आसा तो एक्चुली इशू डिफरंट आसा. तो डिफरंट कारणाक लागून जाल्लो आसा. पण जर तर तो सॉर्ट आवट जायना किंवा सॉर्ट आवट जावपाक त्रास जाता जाल्यार आमी ट्राय करतले की बाबा आमी सरकारा कडेन उलोवन किंवा आमच्या पातळीचेर कितें जाता तें करून लोकांक तो अवेलेबल करून दिवं. BJP सरकारान एक आश्वासन दिलेलें 3 सिलिंडर दितले म्हणून, त्या आश्वासनाचेर तुमी कशें पळयता हे? हांव तुका 3 सिलिंडराचें आश्वासन सांगू शकना, पण आमच्या कडेन कितें घडटलें एट दॅट मोमेंट जेन्ना सरकारान आसतली तें जरूर जातलें.